नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गांवकारीच्या फेसबुक लाईव्ह अपडेटान तुमचे स्वागत. आताची अत्यंत महत्त्वाची अशी बातमी म्हटल्यार धारगळे हांगासर आपल्या कॉलेजीन वचपाक रस्त्यार उबो असलेल्या एका भुरग्याचेर एका अज्ञात अनआयडेंटिफाईड मनशान एसिड अटॅक केल्ल्याची घडणूक आयज सकाळ फुडें घडल्या. ऑलमोस्ट 7:50 AM सकाळी 7:50 ही घडणूक धारगळे सुकेकुळण हांगासर घडल्या. रिषभ उमेश शेटये हो भुरगो कॉलेजीन वचपाक लागून थंय हायवेर उबो आसलो आनी तो थंय उबो आसतनाच कोण तरी एक एक्टिवा स्कुटरीन मनीस येयलो आनी ताणें बकेट एसिडाचे बकेट ताचेर भिरकोन मारले आनी हातून तो भुरगो पुरायपणान जखमी जाल्लो आसा. ताका गोवा मेडिकल कॉलेजीन एडमीट केल्लो आसा आनी ह्या सकाळ फुडेच्या घडणुकीन पुराय धारगळ वाठार धारगळ तालुका पुराय हादरलेलो आसा. अशा पद्दतीन एसिड अटॅक जावपाचो हो जो प्रकार आसा हो नवीनच प्रकार घडलेलो आसा आनी ह्या फाटलें नेमकें कारण कितें हें अजुनूय स्पश्ट जावंक ना. पुणून हो अटॅक करपी मनीस हो कोण हाचोय सोद अजून लागूंक ना. पुलीस ताचो सोद घेतात. पुलिसांनी थंयसरल्या ज्या जाग्याचेर ही घडणूक घडली त्या जाग्यावेलो पुलिसांनी पंचनामो करून सगळे एविडन्स पुलिसांनी कलेक्ट केल्ले आसात आनी पुलीस आता ह्या गजालीचो शोध लायतात. रिषभ उमेश शेटये हाका GMC भितर एडमीट केल्लो आसा. तो गंभीर जखमी जाल्लो आसा ह्या एसिड अटॅकान. आता हे नेमकें प्रकरण कित्या खातीर हो अटॅक जालो हाचो सोद पुलीस लायतलेच. पुणून ह्या घडणुकीन परतून एक फावट लॉ अँड ऑर्डराची चिंताजन्य जी परिस्थिती आयज गोंया भितर निर्माण जाल्ली आसा ती परतून एक फावट अशा पद्दतीन ह्या घडणुकींतल्यान स्पश्ट जाता. अशा पद्दतीच्यो घडणुको घडप हेंच मुळात खंय तरी कायदो सुवेवस्था बिगडलेली आसा हाचो हो पुरावो आसा. खंय तरी लोकांच्या मनांतल्यान कायद्याचो भंय हो पुरायपणान पयस जाल्लो आसा. कोणाकूय कितेंय करप हें इजी दिसपाक लागलां आनी म्हाका दिसता अशें इजी दिसप गुन्यांव करपाक नाजाल्यार क्रायम करपाक हीच मुळात कायदो सुवेवस्थेचें हें अपयश म्हणचें पडटलें. ह्या अटॅका फाटलें कारण कितें हाचो सोद तर लावचो पडटलोच. पुणून अशा पद्दतीन एसिड अटॅक करपा मेरेन अशें घडलें तरी कितें हाचोय सोद लावचो पडटलो. कारण अशा पद्दतीन एसिड अटॅक म्हणटात ती घडणूक ही खूब गंभीर अशा पद्दतीची ही घडणूक आसा. ह्याच्या पयलीं गोंयान अशा पद्दतीच्यो घडणुको घडलेल्यो विशेश करून बायलांचेर एसिड अटॅक करपाचे प्रकार ह्याच्या पयलीं घडलेले आसात. पुणून त्या उपरांत खंय तरी अशा पद्दतीचे प्रकार हे बंद आसले. पूण आता ह्या घडणुकींतल्यान परतून एक फावट हो आता एक नवीन गुन्यांव करपाचो एक मार्ग हो आता लोकांनी सोदून काडलेलो आसा आनी त्या खातीर ह्या घडणुकी कडेन सरकारान आनी पुलिसांनी सिरियसली पळोवचें पडटलें. ह्या घडणुकी फाटलीं कारणां कितें हेवूय समजून घेवचें पडटलें आनी बेगींतल्या बेगीन जो गुन्यांवकार आसा त्या गुन्यांवकाराक बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट जावपाची गरज आसा. रिषभ उमेश शेटये हो धारगळचो भुरगो आनी तो सकाळी फुडें आपल्या म्हापशा हांगासर तो हायर सेकंडरी शिकता थंय वचपाक तो बशीक थंय बसलो आनी तो थंय उबो आसतना ह्या मनशान जो कोण एक्टिवा स्कुटरीन मनीस येयलो आनी तांणी फुडें ती बकेट लायलेले एसिडाचेर ते काडून ताचेर भिरकोन उडयले आनी तातूंत तो जखमी जाल्लो आसा. पुलिसांनी पंचनामो करून पुलिसांनी शोध कार्य आपलें सुरू केल्लें आसा. त्या भुरग्याक हॉस्पिटलान एडमीट केल्लो आसा. ताचेर उपचार गोवा मेडिकल कॉलेजीन सुरू आसा. पुणून हो प्रकार हो खूब सिरियस आनी ह्या प्रकारा कडेन म्हाका दिसता सरकारान सामकें सिरियसली पळोवन हाचो बेगींतल्या बेगीन शोध लावचो पडटलो. दुसरी गजाल हालींच्या तेंपार ज्या तरेन गोंयान क्रायम वाडल्यात आनी तातूंत स्पेशली यूथ हांचो जो आस्पाव आसा मागीर ते मायग्रंट यूथ जावं नाजाल्यार गोवन लोकल यूथ जावं ड्रग्साच्या प्रकरणान व्हडा प्रमाणान आतां लोकल यूथ हे सापडपाक लागल्यात. ह्या सगळ्या घडणुकी फाटलीं कारणां सोदून काडप खूब गरजेचें. फक्त पुलिसांनी त्या प्रकरणाचो तपास लायलो म्हणून हो विशय सोंपना. तो गुन्यांव त्या लोकांनी कित्याक केलो ते यूथ चोरयो ड्रग्स नाजाल्यार मर्डर आनी बाकीच्या सगळ्या गजालींनी कित्याक इन्वॉल्व जातात ताची फाटलीं कारणां कितें हाचो सोद घेवप खूब गरजेचो. कारण ती जो मेरेन कारणां आमच्या लक्षांत येना तो मेरेन आमकां त्या कारणाचेर उपाय योजना करपाक मेळची ना.
ते सोशल इश्यूज आसपाक शकतात आणि ह्यो सोशल इश्यूज जर आमकां जर आमकां मात करपाची आसा, ह्या सोशल इश्यूजांक जर आमकां त्याचेर जर उपाय जर करपाचे आसात जाल्यार ती कारणां समजून घेवप खूब गरजेचें थारतलें. फक्त गुन्यांवाचो शोध लायलो म्हणून हो विशय सोंपना. ह्या सुद्दां घडणुकी फाटलें कारण समजून घेवप खूब गरजेचें आसा आणि जो मेरेन हे कारण आमी समजून घेवचे ना तो मेरेन फुडें भविष्यान अशा पद्दतीचे घडणुकी, अशा पद्दतीचे गुन्यांव हे जावचे न्हू हाच्या खातीर आमी जतनाय, हाच्या खातीर आमी काळजी घेवपाची गरज आसा. ही खूब महत्वाची अशा पद्दतीची ही घडणूक आसा, सिरियस घडणूक आसा. अशा पद्दतीन एका तरणाट्याचेर भर रस्त्याचेर, हायवेचेर अशा पद्दतीन एसिड अटॅक करप आणि थंयसून नाच जावप हो म्हणटात तो खूब सिरियस प्रकार आसा. पुलीस बेगोबेग हाचो शोध लायतले अशी अपेक्षा आमी करया. पुणून एसिड अटॅक हो विशय म्हणटात तो खूब गंभीर, खूब सिरियस. अशा पद्दतीच्या घडणुकींक मात्तूय थारो हांगासर मेळपाक जायना. जर अशा पद्दतीन एक गजाल जर घडली आणि ती जर पचली जाल्यार तातूंतल्यान वेगळ्या पद्दतीचे परिणाम सामाजीक स्तराचेर जावपाक शकतात आणि त्या खातीर ह्या घडणुकी कडेन पुलिसांनी सिरियसली पळोवचें पडटलें. पुलीस हाचो आतां कशा पद्दतीन शोध लायतात, ह्या गुन्यांवकाराक भर हायवेन अशा पद्दतीचो हो क्रायम करून जर मनीस पळटा आणि जर तो पुलिसांक सापडना जाल्यार म्हाका दिसता ती आमच्या सेक्युरिटीच्या बाबतींत ही खूब सिरियस गजाल थारपाक शकतात. पुलीस आतां कितल्या बेगीन ह्या मनशाचो शोध लायतात, कितल्या बेगीन ह्या गुन्यांवकाराक धरतात आणि कितल्या बेगीन बाबा हो गुन्यांव करपा फाटलें नेमकें कारण कितें हें जो मेरेन मुखार येना तो पर्यंत ह्या घडणुकीच्या संदर्भान चित्र स्पश्ट जावचें ना. पुणून ह्या धारगळच्या घडणुकीन पुराय गोंयभरान एक हादरो अशा पद्दतीचो हो बसलेलो आसा. सकाळ फुडें अशा पद्दतीचे हे सिरियस क्रायम आयज घडलेलो आसा आणि ह्या अशा क्रायमाच्या बाबतींत म्हाका दिसता आतां पुलीस यंत्रणेक आमच्या सज्ज जावचें पडटलें. गोंयांत ज्या तरेन हालींच्या तेंपार ज्या तरेन क्रायम वाडत चल्ल्यात, मागीर ते मर्डर जायत, ड्रग्स जायत जाल्यार आनी कितलेशेच किडनॅपिंगाचे प्रकार हालींच्या तेंपार प्रचंड प्रमाणात वाडलेले आसात आणि ह्या सगळ्या घडणुकी भितर युथांचो आस्पाव जो आसा ती खूब सिरियस गजाल आसा. मागीर कोलवाळ झेली भितरूय कितें प्रकार घडले तेवूय आमी पळयले. भायरसून गांजाचे बॉल करून भितर उडोवप आणि तांकां गांजाची पुरवण करप ह्या थरा मेरेन जर गोंयची परिस्थिती जर गेल्लेली आसा जाल्यार म्हाका दिसता ती खूब सिरियस गजाल आसा. पुराय गोंय विधानसभेतल्या 40 आमदारांक ह्या विशयाचेर सिरियस जावचें पडटलें. समाज म्हणून तुमकां आमकां सगळ्यांक ह्या विशयाचेर सिरियस जावचें पडटलें आणि ह्या विशयाचेर उपाय योजना करची पडटली. जर आमकां भविष्यान गोंय सांबाळून दवरपाचें आसा, आमच्या गोंयच्या युथांक जर आमकां बऱ्या मार्गार जर व्हरपाचे आसात आणि आमच्या युथांक जर वायट मार्गा वयल्यान जर आमकां आडोवपाचे आसात जाल्यार तुमकां आमकां सगळ्यांक हातून इनिशिएटीव घेवची पडटली. ह्या घडणुकीचो सोद पुलीस बेगींतल्या बेगीन लायतले अशी अपेक्षा आमी करया. ह्या संदर्भान जी कितें अपडेट जातली ती अपडेट आमी तुमच्या मुखार दवरतले. तर अशाच तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर आमी गांवकारी फेसबूक लायव्हच्या माध्यमान तुमच्या मुखार येवन हे विशय मांडटले. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.